इंग्लीश मुळाव्या शाळांक अनुदान दिवप ही चूक आपूण असल्यार ते खातीर यत्न करपाचो म्हूण रानामंत्री राजेंद्र आर्लेकारान प्रुडंटाचेर हेडोनात वक्तव्य केल्या उपरांत कवदळ पडलो. सरकारांतलो ताचेच बरोबरचो मंत्री आवेर्तान म्हणटा आर्लेकार उलयता तें खंय सारकें न्हय. This is his opinion, what he has to say, that grant should not be continued. But I feel CM is the right person to take his judgment and to tell. But as from my side, it is a wrong statement and grant should be continued. साश्टीच्या चडशा आमदारांक आर्लेकाराचें वक्तव्य कोंत्र गेलां. बेंजामीन म्हणटा मुख्यमंत्र्यान मंत्र्याक तोंड बंद दवरूंक सांगचें. सो सीएमान सांगला पण ग्रांट्स विड्रॉ करपा ना म्हणून. सो हे दुसरे आहे ते बिस्ते कितें दुसऱ्या इन्स्टिगेट करताय हें जावपा जायना. सो सीएमान स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिवपा जाय. आपूण सांगिल्ले बगर दुसऱ्यान कांय उलोवपा ना म्हणून हे इश्यूआचेर. कित्याक मागीर कम्युनल हें जाता, कम्युनलिजम जाता. आनी अशें केलें जाल्यार आमी आतां असेंब्ली आसा, नेक्स्ट असेंब्ली आमी असेंब्ली हो पॉयंट काडलेच. पूण सीएमागेर सीएम स्टेट हेड म्हणटरी तेका रायट आसा आपल्याक डिसिजन दिवपाक. तेणें ऑलरेडी डिसिजन दिल्लें आसा. पूण तरी आसतना थोडे मिनिस्टर जावं थोडे MLA जावं आपूण आपल्याकय हुशार कितें दाखयताय. अँड आतांचो पंचायत मिनिस्टर तो इंग्लीश ग्रांट्स आसात ते बंद करचे आनीक MOIचे बील हाडचे न्ही म्हणून हें उलोवप सारकें न्ही. कितें आतां कोणूच येतलो MOIचे नाका, मराठीवाले ते मराठीचे नाका, कोंकणी आमकां सारकी जाय. म्हजो डिमांड आसा आमकां रोमन स्क्रिप्टान जाय कोंकणी, आमकां ही देवनागरी नाका. माविन म्हणटा पर्रीकारान जाय तस्सो उपाय काडला. व्हेरी कॉन्शियसली मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसतना तेणें डिसिजन घेतलें आनी तें बदल करप म्हणल्यार इट इज लायक आस्किंग फॉर ट्रबल. आय डोंट थिंक दीस गव्हर्मेंट ऑल्सो थिंक्स डिफरंटली. आहा तेजो कांय बदल जावपा ना. आमदार निलेश आनी सुभाषाकय दिसता आर्लेकाराचें वक्तव्य वैयक्तीक, निमणो निर्णय सरकाराचो. जाल्यार म्हाका दिसता सरकारान सारको स्टँड घेतलेलो आसा आनी हो स्टँड म्हाका दिसता हो स्टँड सारको घेतला. आतां राजन बाबा कितें आसा मे बी हीज पर्सनल ओपिनियन आसतलें, पूण आमच्या 21 आमदारां भितर मे बी एकटो आउटस्टँडींग आसूंक शकता. पूण जी गोश्ट सरकारान ऑलरेडी डिसायड केल्या तेजी आनी कितें चर्चा करपाची. सरकारान सगळ्याचे भुमिका घेवनूच डिसायड केल्ली आसा की ते तांचे पर्सनल ओपिनियन आसतलें. पूण सरकारचें धोरण आसा एक पर्सनल ओपिनियन म्हजेंय वेगळें आसपाक शकता सरकारा पैकी. पूण सरकार जेन्ना म्हणटा तेन्ना म्हाका दिसता की सरकारान घेतिल्लो निर्णय हो योग्य आसा. पणजेचो आमदार म्हणटा पक्षाचो निर्णय योग्य, तो खंय पक्षा बरोबर. आमच्या पक्षान जी भुमिका घेतल्या ताजेर डेफिनेटली हांव सहमत आसा आनी हांव पक्षा बरोबरच पक्षाचे भुमिके बरोबरच आसा. रायट ऑफ द लेजिस्लेचर सिलेक्ट कमिटी कडेन बील आसा फॉरवर्ड केलां, सो दे वील डिसायड ऑन इट. आनी बरेच करून लोक मायग्रेट जातात. शाळा सगळी बरी आसल्यार खूब बरें. पूण आयज थोड्या शाळांक चड डिमांड आहा कारण थंय बरें शिकयतात म्हणून जावं तेजें रेप्युटेशन नांव जालां तेंचें. सगळे शाळा ते भशेन जावपाक जाय, बट कांय कारणां खातीर जायना त्यो. We have to respect the choice of the parents. It is showing respect to the choice of the parents. आनी हांव बापूय जालो म्हाजे खंय घालचो तो म्हाजे कडेन आहा. मिडियम इन्स्ट्रक्शन आनी शाळा कितकी म्हारग आनी सोय आहा तेजेरूय आहा न्हू ते. सरसकट सगळ्यांक ग्रांट दिवची पडली. अंदाजान थंय जावपाक जाय कांय दिसता म्हाका. इट वील कम टू दॅट, बट इट इज फॉर द गव्हर्मेंट टू डिसायड. यू सी इट इज यू सी हांव म्हणजे हांव गव्हर्मेंटाचो व्ह्यू जाल्यार म्हजो चीफ मिनिस्टर सांगता पळय तें. ह्या विशयाचेर सरकारान योग्य तो निर्णय घेतला. दोगूय मंत्र्यांनी वैयक्तीक मतप्रदर्शन करचें न्हय म्हूण मुख्यमंत्री उलयला. जे फाटल्या सरकारान घाण केल्ली आसा किंवा जी चूक केल्ली आसा ती विड्रॉ करप हें सोल्युशन न्हय. कोणाक दिसता आसत सरकार हे सगळ्यां खातीर सरकार आसा. अमक्याची 5% मतां पडलेलीं, अमक्याची 2% पडलेलीं, अमक्याची 3% पडलेलीं. हे हिशोब मांडपाक सरकारान आयकपाक ह्यो गजाली त्यो कोणी त्यो करच्यो आपल्यो. जे 136 शाळांक ग्रँट प्राथमीक शाळांक इंग्रजी माध्यमांतल्या ग्रँट आसा ती चालू दवरपाची ह्या सरकारची भुमिका आसा. तेचेर आपलें मतप्रदर्शन म्हजें व्यक्तिगत मतप्रदर्शन बीन अशें दुसरें मंत्र्याचें जावंक शकना. मागीर एकटो करता. आज आवेर्तानान केला, आमी दोगांयकय सांगलां बसून की दीस इज नॉट फेअर म्हणून. आनी अशें जावंक जायना हें काँग्रेसीच चलता म्हणून. आमचें काँग्रेस न्हय. त्यामुळे व्यक्तिगत मत एकदा सरकार म्हणजे यू आर पार्ट अँड पार्सल ऑफ द डिसिजन. आमचें डिसिजन व्यक्तिगत मागीर उरूंक शकना. कोणूय कृपा करून
केवास करचो आनी हे करची गरज ना. सरकारचें डिसिजन हें फायनल डिसिजन आसा. हांवें ज्या दोगां कडेन आयले तांकां हांवें दोगांयक बसोवंक ना हांवें सांगलें. नव्या इंग्लीश शाळांनी शिक्षण कायद्याचे नेम पाळून प्रक्रिया पुराय केल्यार ताचेर विचार करपाक सरकाराक हरकत ना. म्हणजे काल बाबुशान रायटली म्हटलां की खंयच्या शाळेंत भुरगीं घालप ही त्या पालकाचो अधिकार. आमचे कडेन विशय खंयचो आसा, खंयच्या शाळांक ग्रँट दिवप ते. आमी प्राथमीक स्तर जर कोंकणी आनी मराठीत एनकरेज किंवा मातृभाशेंतसून एनकरेज करतात जाल्यार ग्रँट आमची ताका वतली. त्यामुळे परमिशन इज डिफरंट फ्रॉम ग्रँट. ते निकश जे आसात ते निकश पळोवन आयिल्ल्याक मेळटलें अशेंय न्ही. टोटल हय आनी टोटल ना अशें उत्तर ना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.